देव बरो दीस देव तुमकां समेस्ताक। आज आमी पावशिल्ल्या दिसान करची कारण्याची चटणी कशी करची ती पळया। कारण्याक आमी ब्राह्मी लिव्स म्हणटाव, तिमारे म्हणून तुळू भाशेंत म्हणटाव, वंदेलागा म्हणून कन्नडान म्हणटाव। आता ही चटणी कशी करची आनी ताका जाय जाल्ल्यो वस्तू हे आमी पळया। हांवें हांगा मस्त कारेणो काण गेला पळया। इतलो कारेणो घाल्यार मस्त जाता चटणी। ताच्या पाळां समेत घाल्यार बरें म्हणटात। बुद्योंक आनी उडासाक ही चटणी बरी म्हणटात। 1 कप कारेणो हांवें काणयेचे। ताका जाय अश्यो वस्तू 3 तरणी मिरसांगो, ह्यो मस्त तीख आसल्यो न्हय। तुमकां आनीक उणें जाय जाल्यार तुमी 2 घालयेत। 2 बोयो लसणीच्यो, इल्लीशी आमसाण, 1 आल्याचो कुडको आनी इल्लेशें मीठ आनी 1 कप नारळ। नारळ चड घाल्यार चटणी तिकेशें दवशी जाता। हाका मस्त जायजें म्हणना कित्याक कारणाचो पालो हे आसता। देखून आमी इल्लोसो नारळ घालून चटणी वाटया। हांव 2 मिरसांगो घालता, मागीर पळोवन तिखसाण आनी 1 मिरसांग हांवें घालची। 2 लसणीच्यो बोयो, इल्लीशी आमसाण, आलें इल्लेशें काटकन घालया, मीठ रुची प्रकार। हांवें कोडो मीठ काणयेला। हो पालो बारीक कातरून तुमी घाला आनी हे कोडें तिक्केशें वाटल्यार आतलें वॉल्यूम इल्लें उणें जाता। मागीर नारळ घालून आमी वाटचें। कारणांत तिगे व्हडल्या पाल्यासोय मेळटा, तुमी वोय यूज करयेत, वो कशेसो। आनी आतां हांवें घाल्लो तो कशेसो न्हय, वो मस्त जायजें म्हणना तुमकां 10-12 कोले हाडल्यार पावतात। आतां हे 1 बावडो गुंडावन जालें, ताचें वॉल्यूम इल्लें उणें जाता। ते दाळा हो नारळ तुमी ताका घाला आनी इल्लेशें उदक घालून वाटचें। आतां चटणी वाटून जाली, पळया कितलो बरो कलर आयला आनी टेस्टी बरी आसा। आतां तें काडया, मागीर एक ल्हान पोण्ण घालया ताका। एक पोण्णाचें आयदान उन इल्लेशें नारळेलें तेल ताका घालचें। तेल उन जाल्लेंत इल्लेशें सासाव तें पुटून येताना इल्लीशी उडदा दाळ भाजून आयली म्हणटाना 1 ल्हान कुडको मिरसांगेचो घालचो। आतां हें पोण्ण आमी घाल्या हाच्या वयर। कारण्याची चटणी रेडी आसा। तुमकां ही तिकेशें सड जायजें म्हण जाल्यार इल्लो नारळ चड घाला आनी तुमकां पातळ जायजें जाल्यार पातळी करयेत। इल्लें उदक इल्लें चड घालून वाटटाना तिके पातळ करयेत। तुमकां पेजेक जायजें जाल्यार अशें तिकेशें दाट तुमी करीचें। ही तुमकां पेजे ओट्टूक या पोळे सन्ना ओट्टूक खावंक जाता आनी भुरग्यांक सँडविचा ओट्टूक घालूंक जाता। ग्रीन चटणी बरी आनी तशें तांच्या पोटाक ती बरी करून येता। ही बरी हेल्दी रेसिपी जाल्ल्यान पावसांत 1 पटी म्हणी तुमी करा। आतां कारण्याचें सीजन तुमकां इजिली मेळटा। ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हण चिंता। जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक विसरा नाकात। तुमच्या इश्टमित्रां कडेन आनी कुटुंबदारां कडेन ही रेसिपी तुमी शेअर करा आनी एका बऱ्या सांप्रदायिक व्हिडिओंत आमी मेळया। तोवळ मसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं। टेक केअर, बाय बाय।